सर एंटी कन्वर्शन लॉ बिल इंट्रोड्यूस जावपाचें आतां असेंब्लीन 2026 आतां अपकमींग असेंब्लीन तुमकां कितें दिसता हाचेर? एंटी कन्वर्शन बील म्हणजे कितें म्हाका समजना. आमचे कॉन्स्टिट्युशना प्रमाणे एवरीवन इज फ्री टू अडॉप्ट एनी रिलीजन ऑफ ऑल द रिलीजन एंड रिलीजन इज वन रिलीजन. Each community have a different religion. They have everyone is free for religion. Though no one can stop you from taking whatever faith in God. Is a religion is a faith. हांव देवाचेर मानता तो माझे रिलीजन. हांव मनशाक मानता ते आमचे रिलीजन. हांवें बरें करता ते आमचे रिलीजन. हे सगळें पळोवंक गेल्यार हें रिलीजन. कन्वर्जन ऑफ रिलीजन म्हणजे कितें कोणाक बाय फोर्सिबली कोण जावंक सोदिना. आतां एक क्रिस्तांव आनी हिंदू मॅरेज जाता कोणाच्यान कितें करून हाडूंक जाता कोणाच्यान कितें करूंक जाता. वॉट इज कन्वर्शन? Conversion, there cannot be conversion law for first of all as per constitution, and there is no one who fully goes anywhere. It is by their likeness, by their faith fulfilling their own wish. That is their religion. पण कितें बरें करता तें रिलीजन मरे आयज संवसारान. आयज तूं कितें बरें करता तें रिलीजन तुजें जावंक जाय. हें रिलीजन तें रिलीजन हें रिलीजन ना. आनी बरेंपण पळयता तें रिलीजन. आमी बरें पळयता तें रिलीजन. आमच्या दोळ्यांनी बरें आसता तें रिलीजन. आमी बरें कितें आयकता तें रिलीजन आमचें. दॅट इज आवर रिलीजन. गोंयच्यान खुबशा जाणांनी ओपिनियन दाखयलें आनी ओपोज केल्लो. आतां असेंब्लीन जेन्ना इंट्रोड्यूस जातले ताका ओपोज जातलो सो दिसता तुमकां वो सपोर्ट जातलो सो दिसता? पळय असेंब्लीन कितें पास जाता तें मॅजॉरिटी. आतां तुका कितें बरें आनी कितें वायट तें आतां पळोवपाक सोदिना. आनी ताका लागून हें आमचें आयज कितें जालां डिफेक्शन लॉय तसो जाला. तुजें कितें बरें जायना तें पास करून घेता आनी कितें बरें आहा तें उरता थिंगा. कित्याक तुका सिंपल एग्जांपल दिता. डिफेक्शन लॉ आमचो डिफेक्शन लॉ जालोलो आहा आनी डिफेक्शन चालू आहा. आनी डिफेक्शन चालू जावन तें डिफेक्शन चालूच आहा. पण देर इज नो जजमेंट गिवन. आनी डिफेक्शन म्हणटा तें इज अ बॅड इन नेचर. You can, once people has faith in you and he got you elected in one party, and you cannot defect. You cannot defect. तुका लोकांचो फेथ हें केलो मरे ओपोज केलो. लोकांचो फेथ आसलो तुवें हें केलो हट केलो आनी लोकांच्या मनान कितें आसलें तें बरें करपाक दिलें तुका तूं हें जाता. दॅट इज अ रिलीजन. थिंगा तुमी रिलीजन एप्लाय करा मरे. बरें करपाक चिंता. बरें आहा तें जावं दी आनी बरें आहा तें लोकांक पळोवंक दी. सर आतां थोड्याच म्हयन्यांनी अपकमींग 2027 इलेक्शन जावपाचें आहा. असले बिलां येत जाल्यार कितें सायनीत दिसता तुमकां? बाबा हें आतां प्लॅन केला. हें आमचें गोवा स्टेट इज बीच इज BJP नाव रूल्ड बाय BJP. आनी BJPक पळय सेंटराक